तुमकां सगळ्यांक गोंयकारांक आमच्या युट्यूब चॅनलाचेर जाचें नांव जाण आसा आमची गोवन फामील. आयज आमी आसा लिस्बन शारांत. आयज आमी आयल्या सांता तोनीच्या इगोर्जींत. जरी तर तुमी आमच्या चॅनलाक अजून सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार प्लीज आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात. तुमच्या फामिली आनी इश्टा बराबरी आमचें चॅनल शेयर करात. हो जावन आसा सांता तोनीचो स्टॅच्यू. म्हणटात हिंगासोर जरी तर तुमकां कोहली विश फुलफील करूंक जाय जाल्यार सांता तोनीच्या बुकार खंय कॉयन उडोवंक जाय. आनी तो जरी तर कॉयन त्या बुकार बसलो जाल्यार तुमी जी विश मागतात ती फुलफील जाता. सकल ती सुरवाती आमच्यांनी लावंक जातात. आतां आमी या सांतातोनीचे इगोर्जेंत. ही जावन आसा सांतातोनीची इगोर्ज. भितर सरतना सांतातोनीचे इगोर्जेंत थंयसर जावन आसा एक धाकटुलेशें शॉप ज्या जाग्याचेर ती वाती जावं जेजूचे सायबिणीचे रेजिस्ट जावं सांतातोनीचे बूक पोस्ट कार्ड्स आनी ब्रॅड विकतात. आनी थोडी बारीक बारीकश्यो वस्तू आसा कोतां आनी मॅग्नेट्स आनी वाती बा आसात तिसोर. जाल्यार जरी तर तुमकां हिंगासूर येवपाक चान्स मेळता जाल्यार सांतातोनीचे ब्रॅड घेवंक तुमी विसरो नाकात. म्हणटात की सांतातोनीचे हे ब्रॅड जे विकूंक आसात ते ह्याच जाग्याचेर मेळतात. आनी जुनाचे 13 तारखेर ते ब्रॅड आमी खावंक जाय. एक ब्रॅड आख्खे फामिलीन वांटून तो ब्रॅड खावचो अशें म्हणून थिंगासोर म्हणटात. सो आतां आमी भितर सरया सांतातोनीचे इगोर्जेन. ही जावन आसा सांतातोनीची इगोर्ज लिस्बन शारांत. खूब फामादी कोणाकूय विचारीत जाल्यार कोणी तुमकां ह्या जाग्याचे एड्रेस दितलो. आनी होच तो जागो ज्या जाग्याचेर सांतातोनीन जल्म घेतला. सो इगोर्जेची सकयले वाटेन सांतातोनीचो जल्म जाला. आतां हांव तुमकां दाखयतली सांतातोनीची इगोर्ज. ही जावन आसा सांतातोनीची इगोर्ज आनी हो जावन आसा सांतातोनीचो आल्तार. हिंगासूर ल्हान ल्हानशे धाकटे धाकटे स्टॅच्यूज आसात ते हांव तुमकां दाखयतां. हो जावन आसा सांत फ्रांसिस झेवियर.
हिंगासर वाती पिटोय पैसे त्या कॉइन एरियान घालूंक जाय आनी त्या प्रमाणे वाती पेट्टात. 50 पेन्स घालीत जाल्यार एक वात पेट्टा, 1 युरो घालीत जाल्यार 2 वाती पेट्टात. ते भाशेन तुमकां जितल्यो वाती जाय त्या प्रमाणे तुमी तातूंत पयशे घालचे आनी त्या प्रमाणे वाती पेट्टात. आतां आमी भितर वेता साक्रिस्तीन. हिंगासर एक दाखयलेशें शॉप तांच्यांनी घातलेलें आसा. हिंगासरूय जायती सायबिनी जावं सांता तोनीचे जावं दुसरे दुसरे भाशेचे फोटो आसात. हिंगासर सांता तोनीचे चडशे फोटो मेळतले तुमकां, स्टॅचूज मेळतले तुमकां, बुक्स मेळतले, आनीक कोंताय बीन जायती आसात हिंगासर. डिफरंट वरायटीज आसा, पोस्ट कार्ड्स आसा, कार्तेली आसात. तुमकां जाय ते तुमच्यांनी हिंगासर येवन चूज करूंक जाता. आमी थोडे बस शॉपिंग हिंगासर केल्लें आसा, ताजोय आमी ब्लॉग काडला, तो आमी तुमकां मागीर दाखयतल्या. हिंगासर मॅग्नेट्सूय आसात धाकट्यो धाकट्यो, जावं स्टँडाचेर दवरपाचे सांतातून आसात. व्हडले आसात, धाकटे आसात. तुमकां जरी तर हिंगासर कितें लायक जाता जाल्यार तुमच्यांनी ते घेवं येता. पूण हिंगासर कार्ड मशीन चलनासलें जेन्ना आमी गेल्लीं, कॅश ओन्ली म्हणलेलें तांच्यांनी. जाल्यार तुमी चॅक करचें येवच्या पयलीं, आनी जरी तर तुमी हिंगा येवंक सोदतात जाल्यार इल्लें हें कॅशूय तुमी हातीन घेवचें. कित्याक जरी तर कार्ड चलना जाल्यार तुमकां दुसरे कडेन वचून कार्डांतले पयशे काडून यूज करूंक पडटले. सो हे आमी आतां आसा भितरले वाटेन. हिंगासर सगळे सांताचे फोटो आसा. सेंट मार्क, मॅथ्यू, लूक, पीटर सगळ्यांचे फोटो तांच्यांनी हिंगासर दवरलेले आसा सेंट्सांचे. ते आमी शूट केल्यात. हे जावन आसा सगळो टायल्सांचो आर्ट, पेंटींग न्हू हे टायल्स. पोर्तुगालाक एक वस हांवें खूब बरी पळयल्या, थंयसर सगळो चडसो आर्ट टायल्सांचो करतात ते. सो हो जावन आसा टायल्सांचो आर्ट, स्पेशली लिस्बन शारांत. आनी हे आसा ती वाट भितरले वाटेन वचपाची ज्या जाग्यार सांतातोनीचो जल्म जाल्लो.
शिडियो दिवन भितरले वाटेन वचूंक जाय. हिंगासर एक टायल्साचो फोटोय बीन पेंटींग करून हें दवरलेलें आहा. जेन्ना जॉन पॉल टू थंयसर आयल्लो आनी जेन्ना ताणें दिमी घालून थंयसर रोजार केल्लें पळय तो एक उगडासाक म्हणून तांच्यांनी टायल्सांचो आर्ट कहो थिंगासर करून दवरलेलो आहा. आनी हो जावन आसा तो जागो ज्या जाग्याचेर सातातुनीचो जल्म जाल्लो. तांच्यांनी ग्रिली घालून हो जागो बंद केल्लो आहा. हाच्या भितर वचूंक जायना म्हणून जरी तर तुमकां रोजार वो मागणें करूंक जाय जाल्यार तुमी थंयसरूच धिमी मोडची आनी त्या भागार मागणें करचें तुमचें. जायत्या जाणांक हाचेर वयर जाणवाय असो ना. आमी जेन्ना हिंगासर आयिल्लीं तेन्ना आमकां एक पोर्चुगीज बायल मेळ्ळी जी एकदम बरी आसली. तिणें आमकां हें सगळें एक्सप्लेन केलें. ताका लागून आमकां गोमलें की सातातुनीचो जल्म ह्याच जाग्यार जाल्लो आनी सकयले वाटेन जरी तर आमी वचत जाल्यार आमकां सातातुनीचो जल्म ह्या जाग्यार जाला त्या जाग्यार वचून ताका पळोवन विजीट करून हिंगासर आमकां रोजार करूंक मेळता म्हणून. हिंगासर सगळ्यांनी आपआपल्याचे भाशेन थँक्यू एक आर्गां दिवप. दिनवासनी कही आपल्याची आपल्याची ना बॅचेस वो तांच्यांनी जें तांकां फावो जालें जें सातातुनी लागीं तांच्यांनी मागल्यान जें तांकां फावो जालें तांच्यांनी सगळ्यांनी थंयसर बरोवन दवरलेलें आहा. आनी इतल्यान आमचो हो सातातुनीची इगर्जेचो टूर आमी हिंगासर काबार करता. जरी तर तुमकां आमचो हो व्लॉग लायक जाला जाल्यार प्लीज आमच्या चॅनलाक लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करात आनी तुमच्या इश्टा आनी सोयऱ्यां मदें कोतूय हो शेअर करात. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. थँक्यू.